तुझ्या बाबा आणि हे विवान आमी बरो मोको उकडून खातले. आमी खंयसर तरी भायर भोंवपाक केन्ना या अवी? आतां पळय न्हू अवी. अवी, तुजे कडेन मोडचे आसा? कित्याक ते? हांवें तंदुरी ऑर्डर केल्या. तंदुरी माझ्या पैशांनी, तुझ्या पैशांनी. तूं म्हाका मोडचे दी तरी. मोठे घे तुझ्या. हांव तुका दिता रे 500. घे मोठे. अते मोडचे न्हू रे अते. हे पळय गायस, आतां हे सगळे आमी धुता हांगासले रस्तो. गायस, पळयात गायस, कुल्ल्यो कुल्ल्यो. आनी हे पळय. दांगो मोडपाचे. पळय केदो व्हडलो आहा तो. सॉलिड मोठो हा न्हू. अरे रे रे. हा, यो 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 यो. तुझ्या बाबा. करेंगे. नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा. कसलो वयता रे अवी? आजी को पकड़, आजी को पकड़, पकड़ आजी को. एक काम कर, एक काम कर. देख, देखा. वो अच्छा नहीं है. हाँ हाँ. कसलो हा न्हू. गायस, पळयात गायस, काय बरो व्यू. आणि हे विवान आमी बरो मोको उकडून खातले. कितें रे? कित्याक रे? तुजो भैया गेलो तेल लायत. हे व्हडलो हांवूच खातले. हट, हांव ना. हो पळय, ह्यो हांव खातले व्हडलो. हा वयस, पळयात गायस, पळयात. आणि मसालो रे, मसालो रे, मसालो रे. आवयस. अरे, आज कितें आहा रे? आज कितें आहा? विकासाचो बर्थडे. हय मरे. आता तुम्ही गरम गरम मोको आणि हो व्ह्यू पळया. हो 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 हो, टॅरेसी वयल्यान आमच्या पयले आसता सारके. अरे, मजा येता न्हू खावपाक? हा वयस गायस, आमची बाय पळयात कितली भरलेली आसा ती. आनी ह्यो सगळो कचरो न्हू ह्यो आमच्या राजवाचो. ह्यो राजू जाला पिड्ड्यार. हो खूब वर्सां पयलीं न्हू राजू म्हाज्या मम्मीन हाडलेलो. आनी पळयात, बरो येयलो मात. आं, एक दर 10 एक वर्सां तरी येयलो. आतां हांवें दुसरो राजू ऑर्डर केल्लेलो आसा. त्या मेरेन आमी हे पळय, हे पायपान उदीक काडटा ओडून. हरशीं कितली भरता जाणा गायस? पळय, ती लायन दिसता न्हू, तितली भरता बाय. मज्जा येतली. आनीक मातशी भरोंक जाय, मागीर न्हांवपाक मेळटलें. तर हांव न्हातलें बरें, पण आतां हांगासर न्हायत जाल्यार वयर कशें चडटलें? चान्सूच ना. त्या खातीर मातशी भरपाक जाय. नालूय पडला भितर आनी कितें कितें आहा. कोबले घेवन काडीत जाल्यार सगळो कचरो येतलो. एवरी इयराचे पळय सेम रुटीन आमचें. ओके, कोण येना हांगासर हेल्प करपाक जावं साफ करपाक. हां, झगडोंक बीन नातात खूब जाण, पूण साफ आमी करपाचें. हे पळय, ही पळय घाण पळय, सगळी एकठांय जाल्या ती. हें पळय, सगळी घाण पळय कितली जाल्या ती. ही सगळी साफ करूंक जाय सामकी. धीरे धीरे, म्हाजे कडेन धीरे चल. गायस, पावस पडलो आनी आमचें सदचें काम जालें चालू, जे एवरी पावसान आमकां घाण काडची पडटा ती. हें पळयात. पळोवंक शकता गायज तुमी, हांगासर मेन म्हणटा पळय तें म्हाका हांगा एक्चुली साफ करपाची गरजूच ना, कित्याक म्हाका हें लागाच ना. हांव साफ कित्याक करता? हांगासरल्यान ल्हान ल्हान भुरगीं वयता स्कुलाक, मागीर जाणटे लोक वयता. पडले, निसारले, तकली हाता पांय, हात पांय मोडलो, ह्या खातीर हांव साफ करता. आनी आमी साफ केले आनी कोणाक सांगलें, बाबा हांगा कचरो उडोवं नाका म्हटल्यार, आमी गांवचे लोक मरे म्हणटात लोक. गांवचे लोक जाल्यार हांगासर येवन तुमी साफ करपाचे. हांगा येवन कचरो करप ना. म्हाका एकदां म्हटलां एका मनशान, हांव हांगासर कोणाक तरी सांगी, बाबा अशें करूं नाका. म्हाका म्हणलें, तूं हांगा कोण येवन सांगपाक? तरी आमी बाबडे साफ करता. आमी देवाचेर सोडला सगळें. आनी आमी म्हणटा सोड कोणूय बाबडो येता वयता पडो नाका म्हणून. कितें रे मुयो आहा न्हू? हे पळय सगळे खोऱ्यान साफ केले. आतां हेजेर उदीक मारता, मातशें उदीक मारता आनी साफ करता. हा कितें म्हणूंक सोदता तूं? कितें म्हणटा तूं? वाज येयला आमकां हें काडून काडून. एवरी इयर सेम हांगासर न्हू गायज. पयलीं अशें केन्ना जायना आसलें, पूण जेन्नाच्यान थंयसर ते बिलां बिलां बांदला पळयात तेन्नाच्यान सगळी माती हांगासरूच येता. सो गायज, हे पळोवंक शकता तुमी, हे विला जे बांदल्या खबर आसा लोकांनी, थंयसरल्यान हे सगळी प्रॉब्लमां जाल्या न्हू. आनी दुसऱ्या वाड्यार सुद्दां बिलां आसा, ते सुद्दां कितें जाता सांग, अहें व्हांवन व्हांवन शेतानूच येता ह्याच वाटेंतल्यान. आतां हांव कितें म्हणटा जाणा, आनीक दिया तुमचे जागे इका दोंगर काबार करा, भाटा भेळ सगळे उडया इकून. मागीर अशें जाता, पावस पडना टायम टू टायम, अशें सिच्युएशन जाता. हे पळय गायस, आतां हे सगळे आमी धुता हांगासले रस्तो. हे पळयात कितली माती आहात ती पळयात. हय शीक. हे उदीक तर घालिना जाल्यार निसरोन पडटलो कोणूय हांगासर. हे उदीक आमी यूज करता ते बांयचेर. शुवर पडटलो निसरोन. पळयात कितली माती आहात ती. हे पळय हांगासर हे होल बी सगळे पॅक जाल्लेले आनी हो सगळो आतां कचरो सगळो वयरसून सकयल येता. तो कचरो सदांच आमी काडटा आनी लोक मागीर हांगासर शापात्रां करता, कचरो आमी उडयतात म्हणून. हरशीं व्हांवन येता तेन्ना कोण पळयना, तेन्ना सगळीं ओगी रावता न्हू रे संदेश? हांगासर आमी बलून फुलयतात आनी हे पळय. बर्थडे हांव सेलिब्रेट करता. हॅपी बर्थडे. हेजी पी आनी बी मिसिंग आसली ती आमी Yes, केल्या. पळयात आमी कितली केला. कितली बरी दिसता. बरी दिसता न्हू? बरी दिसता. हे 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 ए ए. हो कोण नेवो कॅरेक्टर येयला. ए गिबडी, हय तुजो ए गिबडी डाब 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 स्कुबल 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 स्कुबल. सपाय आमच्या विकासाचो बड्डे आसलो आनी जेवणाक पळयात चोले आहा, काकडी आहा, पुरी आसा आनी हो गिळाक बसला. अरे तुम्ही हाडात मरे, चल. चल मरे, जा मरे. चल मरे. हे कोण नेवेत रे? जा रे, चल रे. ए विकास, चल खा मरे. बाद में खाऊंगा, सब लोग खा लेंगे तो. आमच्या वांगडा बस मरे, चल मरे. चल चल. A few moments later. So guys, आमी आतां बड्डे बिड्डे करून घरा कडेन पावले आनी घरा कडेन पावतात आमकां ही पळय बिलां येयल्या. कसली ती तुमकां सांगता. अवी, तुका खबर आहा कसली बिलां ती? तुका खबर आहा? आयक रे, असो कसो रावलाय रे? पळय रे हेवटेन, कामाची गजाल उलयता मरे तुजे कडेन. जॅम न्हू, आयक, कितली हे आहा खबर आहा, पानां येयल्या. आयक तरी हाच. 30 50 60 रुपये बिल येयला जाल्यार सांग, तेज्या वयर येयला जाल्यार हांव न्हिदता. अवी, बिलां येवंक ना. हांव सांगता तें आयक. तुमकां बी हांव सांगता जाला कितें तें. ही पळयात गायज, ही बिलां कळ्ळें न्हू तुमकां? हितून कितल्यो पेजी येयल्या, खूब पेजी येयल्या त्यो, चार पांच तरी पेजी. ह्यो कसल्यो जाणाय त्यो अवी? ते बील आमकां वाडोवन येयल्लेलें पळय 2025 न 10व्या म्हयन्यांतल्यान धर आतां 7 म्हयने जाले ते वाडोवन येता. ते पेनल्टी खंय तेंच्यांनी कॅन्सल केला खंय. आयकताय तूं? तीच तेंच्यांनी ती बिलां धाडला मायनसान. आजकाल बाबा अशेंच चल्ला, स्कॅम सगळे हेजेर स्कॅम. आनी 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 दाडे चोरी. आनी अवी, तेजेर सकयल कितें बरयलां जाणा? स्मार्ट मिटर खंय घालात खंय, तुमची बिलांची बी बचत जातली खंय. कपाल जातले. स्मार्ट मिटर घाली जाल्यार पडली पाट गरिबांची. हय रे. आता इतले तुम्ही आमच्या व्हिडिओच्या माध्यमान इतल्या लोकांचे तुम्ही हे पयला आसतले, कितल्याक त्रास जाता पळय ते लोकांक. 200 रुपयाचे बिल, 300 रुपयाचे बिल बाबडे एका एका गरीबाक भरपाक जायना आनी मागीर 2-3 हजाराचे बिल त्याच मनशाक कशें जातलें भरपाक? नॉनसेन्स. कितली न्हू बिलां. चल गायज, बरें जालें हे बिलांचें. कितें आहा जाणा गायज, 4-5 म्हयने जाले बिलांक अशेंच पेनल्टी पेनल्टी येत आसली आनी हे फावटी न्हू आमकां ऑल टोटल बील येयल्लेलें 1400 आनी 600 रुपया एक्चुअल बील आनी वयली पेनल्टी आसलेली. Thank God आमचे गोंयचे लोक सगळे एकठांय जाले. म्हणून हे आमकां पेनल्टी कडल्यान आतां छुटकारा गावतलो न्हू रे अवी? 4-5 म्हयने जाले गायज. बील आसतालें कशें सांग, एक 600-700 रुपया आनी वयले सगळे पेनल्टीक वयताले. चल आतां फुडल्या म्हयन्यांतल्यान पळोवया कशें कितें बील येता तें आनी तुमकां दाखयता. तेंच्यांनी अशें म्हटलां की फुडल्या म्हयन्यान जी बिलां येतली ती मायनसान येतली म्हणून, म्हणजे कितें यूज केला पळय फाटल्या फावटी तेंच्यांनी पेनल्टीचे घेतलेले ते खंय कट करूनच येतले खंय. आतां पळोवया कशी कितें बिलां येता ती. आनी अवी आयज जेवणाक कितें करूं रे? जेवणाक करूं? म्हाजें तर पोट फूल आहा, कित्याक तें हांव आमी सकयल खान येयल्लेली. तुका जाय कितें? बरें तर आमी कितें तरी स्विगी करया. चलता? तुजे कडेन आसा अवी? आसा अवी तुजे कडेन? फकाणां करूं नाका रे अवी. आसा, हांव जाणा तुजे कडेन खूब पयशे आहा म्हणून. गायज हो न्हू मनीस फटकिरो जाणाय. आमी खंयसर तरी भायर भोंवपाक केन्ना या अवी? आतां पळय न्हू अवी, तशें कर नाका रे. केन्ना या अवी? पळय आमी कितले दीस जाले घरात कडेन आसा, हांव बी वाजाला सारकें. अवी सांग रे अवी. भायर पासय मारून यो. भायर पासय न्हू, चल कर. टीक घे तुज्या आनी ताका वर आनी पासय मारून यो. थंय न्हू रे, भायर म्हणजे बरें खंय, बरें खंयसर भोंवपाक. गायज तुमकां खरें सांगू, म्हाका घरा रावन रावन वाज येयला. गरमी पडटाली तेन्ना अवी म्हणटाले गरमी पडटा आतां आनी कित्याक भायर या. आतां गायज पावस पडोंक लागलो, आतां अवी म्हणटा पावसान आनी खंय भायर वयतले. मागीर फुडल्या म्हयन्यान आनीक थोड्या दिसांनी थंडी पडटली, मागीर म्हणटलो थंडेन आनी खंय या न्हू रे अवी? आनीक 2 म्हयने आहा गायज आमच्या चवथीक. आतां चवथ लागीं येतली, तेजे बी तयारी करपाक लागोंक जाय. हांव सारकें एक्सायटेड आसा. चवथ म्हटल्यार मज्जा येता सारकी, सगळे भुरगे येता, आमी रांदता आनी कितें कितें करता, मज्जा फुल्लोन सारकी. चल गायज कितें तरी हांव फटाफट ऑर्डर करता खावपाक, हेका भूक लागला खंय, म्हाजें तर पोट भरला. अवे तुजे कडेन मोडचें आसा? कित्याक ते हांवें तंदुरी ऑर्डर केल्या. तंदुरी माझ्या पैशांनी तुझ्या पैशांनी. तूं म्हाका मोडचे दी तरी, हांव तुका दिता रे 500. अते मोडचे न्हू रे, अते अते कितले तुजे कडेन मोडचे आहा तितले म्हाका दी. हे न्हू आनीक आहा ते पळय. अते अते कितें हे न्हू अते 100. आतां तंदुरी 350 रुपयाची. तंदुरी 350 रुपया म्हणजे तूं मोडचे दी, तुका जाय काय नाका? हांवें तुका तंदुरी घेतलेली जाय काय नाका? दिले आनी. अरे हांव तुका 500 रुपया दिता रे. 80,000 दी. तूं म्हाका दी तरी मोडचे. दिले आनी. इतले न्हू रे ते तुजे कडेन आनीक आहा ते बोल्सा 100-100 रुपया दी. म्हाका तर जॅम येवंक. कितले तुजे कडेन 100-100 रुपया म्हाका दी. 300 दी. ये नाका रे म्हाका. 100 रुपया 50 आनी हे 50 60 दी रे हवे. 130. अरे ते आहा ते दी पळोवया. हांव करिना तर ऑर्डर. हांव काय बरें तुका म्हाज्या पयशांनी ऑर्डर करपाचें आसलें आनी 500 रुपया हांव तुका दिवपाचें आसले. पयली 500 रुपया दी. 500 रुपया हांव तुका दिता आतां. पळय मोडचे दवर, पयलीं तूं हांगा दवर सगळें. हांवें इतले तरी दवरला, तुवें तेंय दवरूंक. हांव दवरता, तूं दी. हांव ना. जग मारता म्हाका काय जेवपाक नाका. म्हाकाय नाका तर वच. म्हाका काय जेवपाक नाका. म्हाकाय नाका. म्हाकाय नाका. म्हाजें पोट भरला. जग मार, पोट भरला. जग मार, जग मार. Okay so guys, after long time आका वांगडा झगडोन हांवें फायनली ताका मनयलो तंदुरी ऑर्डर करपाक. हा केली मुगो हांवें ऑर्डर. हा मागीर पयशे कोणाचे? आकाचे. पळय तूं खायना? ओके, आमी खंय फाल्यां भोंवपाक वयतली. तें बरें, तूं पयलीं सांग खायना? नाका, म्हाजें पोट भरलां.